नमस्कार माझ्या मोगाळ इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक प्रितीज गोवन डिलायट्स आमच्या यूट्यूब चॅनलार स्वागत आसा। आयज आमी करूया भेजा फ्राय रेसिपी। सगळ्यान पयलीं हांवें हांगा 300 ते 400 ग्राम भेजा घेतल्या। एका बोकड्याचो मेंदू म्हणटा हे हांवें बरे पैकी उदकान धुवन घेतला। उपरांत कायलीन हांवें 2 ग्लास उदक घालून घेतला आनी हांवें तापत दवरला उदक। हातून मागीर आमी पाव चमचो मीठ आनी पाव चमचो हळदीचो पिठो घालून घेवया आणि ते एकदा मिक्स करून घेवया। हातून उपरांत मागीर आमी तो बोकड्याचो मेंदू किंवा भेजा हातून घालून ते आमी बरे 5 मिनटाक लागून उकडून घेवया, शिजून घेवया। अशें करतकच तातूंतले जो स्मेल आसता अनवॉन्टेड तो वता। उपरांत तो शिजयल्लो मेंदू आमी सायडीन काडून घेवया आनी हांवें हांगा कायलीन 2 चमच तेल घालून घेतला। तेल बरे पैकी गरम जातकच हांव हांगा एक मोठो कांदो असो बारीक चिरून घालता, तो आमी एकदा बरो तळसून घेवया। उपरांत हांवें हांगा एक टमाट असो बारीक चिरून घेतला, तोवूय आमी घालून हातून एकदा बरो तळसून घेवया। कांदो आनी टमाट बरे पैकी मोव जातकच हातून हांव पाव चमचो हळद घालून घेता। उपरांत हातून आमी 1 चमचो मिरसांगेचो पिठो आनी 1 चमचो गरम मसाला घालून एकदा आमी बरे तळसून घेवया। उपरांत हातून हांवें हो मेंदू जो आसा ताचे अशे बारीक कुडके करून घेतल्या आनी ते आमी हातून घालून घेवया आनी एकदा ते बरे मिक्स करून घेवया। हातून हांव अर्दो ग्लास उदक घालून घेता आनी ते एकदा मिक्स करून ते आमी बरे 5 मिनटाक लागून बरे शिजोवन घेवया। 5 मिनटां उपरांत हातून आमी चवी पुरते मीठ आनी थोडीशी बारीक शिनलेली ओली कोथमीर घालून घेवया आनी एकदा मिक्स करून हातूंतले आमी सगळे उदक बरे आटोवन घेवया आनी हे पळया अशे पद्दतीन आमचे हे भेजा फ्राय रेसिपी खावपाक तयार आसा। एक खावपाक खूब म्हटल्यार खूबच रुचीक लागता। ही रेसिपी तुमी एकदा मुद्दम करून पळयात। जरी तर तुमकां ही रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब माय यूट्यूब चॅनल। अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन परत मेळुया। टिल देन कुक विथ जॉय अँड शेअर विथ लव। मोग आसूं आनी देव बरें करूं।